भोव मोगाळा बाप्पा, ससनाच्या राया अमर आणि अदृश्य जावन आसलेल्या भोव मोगाळा बाप्पा, तुका आमी अर्गां दिता. तुवें आमकां रचलाय तुज्या सारक्याचें आनी तुज्या स्वरुपाची जावन. वर्त्या मोगाण म्हणल्या बरी विशिश्ट आणि विचित्र आणि अद्भुत रितीन तुवें आमकां रचलाय. आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगाळा बाप्पा. हो दीस तुवें आमकां दिलाय, बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय. हांगासर येवंक आमचे मतीक उजवाड तुवें दिलाय. आमकां तुवें सांबाळून राखून व्हेलाय. तुजी वळख तुवें आमकां दिल्याय. आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ परत्यान आमी तुज्या पांयांतला बसून आमी तुका आयकूंक शिवरता. तुका आमी लागीं सरोंक आमकां हर एकल्या कृपा दी. तुजो मोग जाणा जावंक आमकां कृपा दी. संवसारांत आमी जिवंत आसतनाच तुजे सांगाता जियोंक, तुका मानवांचें जिवीत जियोंक आमकां हर एकल्याक तुज्या उतरां मुखांतर जाणवाय दी, समजणी दी, गिन्यान दी, मतीक उजवाड दी. आनी तुवें बसयल्लो तोच पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्याक मजतदार जावन तुवें पाठयलाय. त्याच पवित्र म्हणजे मजत ह्या वेळार आमकां हर एकल्याक लाभय. तुजें उतर आमी परगट करतना, ते उतर वाचतना, आयकतना, नियाळ करतना आमचें काळीज म्हण तुज्या उतरां मरिपात तुजे सरशी व्हरूंक आमकां कृपा दी. तुजेर आमचें ध्यान दवरूंक आमकां कृपा दी. आनी तुवें बसयल्ले तेच मजत, तेच देवदूत आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करून आमचे सांगाता तूं दवर. आनी आमकां सतांत नितींत कृपेंत उजवाडांत आमकां चलय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगलाप तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, जय जय तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय कोणायचे आनी बापा सरशी वचोंक जायना म्हणटा जेजू. जिवंत जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या न्हू. ऑलिंपिक्स गेम तुमी पळयला जाल्यार नेंगे तातूंत साबार गेम्स आसात ऑलिंपिक्सांत. आनी तातूंत एक गेम आसा म्हणजे शार्प शूट करूंक. म्हळ्यार रावंड रावंड सर्कल आसात, एक धाकटो सर्कल आनी ताच्या उपरांत आनी व्हड सर्कल आनी ताच्या उपरांत आनी व्हड सर्कल, ताच्या उपरांत व्हड सर्कल अशें आसा. आनी थंयसर कोण पळया त्या ल्हान सर्कलाक सारके रितीन शूट करता या लागीं लागीं शूट करता तो शार्प शूटर म्हणून. नेंगी तुमकां कळीत आसा. देखूनच पळया त्या गेमांत नेंगी ताचें ध्यान, ताचें मन थंयसर दवरल्यार, सारकें दवरल्यार मात्र तें त्या सारक्या लागीं लागीं थंयसर पडटा. नाजाल्यार खंयगी पयस म्हणल्यार बरी शूट जाता, पयस म्हणल्यार बरी तो बाण वचून पडटा. पळया ते शार्प शूट करतना ताणें जर तर तिशीन पळयलें जाल्यार, इशीन पळयलें जाल्यार थंयसर पडटा कितें? पडना, खंयकय पडटा. तस रीत कोणी तुका आपयलें जाल्यार तिशीन पळय, इशीन पळय म्हळ्यार ते खंयकय वेता. म्हणजे त्याच रितीन आमी पळया आमचें ध्यान खंय आसा, आमचें मन खंय आसा, त्याच रितीन आमकां लाभता, हें आमच्या जिणेंत घडटा. आमचें ध्यान आमी तिशीन इशीन व्हरता जाल्यार हेणे कोण गेलो, तेणे कोण गेलो, तो कितें सांगता, हो कितें सांगता म्हणून आमचें ध्यान म्हण आमी भायर व्हरता जाल्यार आमी देवा सांगाता रावूंक जायना. या तो शेवट जोडूंक आमी जायना. देखून पळया त्या भुरग्या दाविदान त्या व्हडल्या गोलियाताक नेंगी गोपिण्यान मारलो आनी गोपिण्यान मारता आसतना नेंगी तो एकच पात्रांत ताणें जावं पुरो 5 पातर विंचले. 5 पातर विंचले जाल्यार ताणें मारुल्लो एकच पातर आनी त्या एकच पात्रांत व्हडलो गोलियात, व्हडलो धडंग आसलो गोलियात एकाच पात्रांत तो पातर वचून ताच्या कापळांत रोंबलो आनी तो थंयच ओमतेच शेवटालो म्हणून आमकां देवाचें उतार सांगता. पळया त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन म्हणजे त्या देवाच्या कृपेन ताचें ध्यान आशिल्लें सरस्पराचेर. ताणें सरस्पराक मुखार दवरलो. व्हडलो गोलियात थंयसर आसा जाल्यार, तो दुस्मान मुखार रावला जाल्यार ताणें त्या सरस्पराक मुखार दवरलो. तूं आयलाय
म्हणजे तुझ्या बोलान आयलाय, तुझ्या कुडीच्या बोलान आयलाय, तुझ्या सक्तेन तूं आयलाय, पूण हांव आयलां दालबारांच्या सरस्परा देवाच्या नांवान म्हणून ताणें सरस्परा देवाक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो. देखून तो सलवंक ना, ताणें कश्ट काडची गरज पडोंक ना. बगर एकच फातर ताणें मारलो आनी एकाच फातरांत तो दुस्मान पडलो. देखून पळया, आज देवाचें उतर आमकां सांगता, आमचें ध्यान आमी खंय दवरता, आमचें मोहन आमी कोणाचेर दवरता. आमचें ध्यान आनी कोणाचेर दवरल्यार आमकां कांयच मेळना. आमकां देवा सांगता तो संतोश, तें समाधान, ती शांती, ती सोडवण, ती सुटका आमकां अणभव करूंक जायना. आमचें ध्यान आमी दवरी जाय त्या जेजूचेर. त्या जाल्यार मात्र ते सर्गींच्या राजाचो तो संतोश, त्या सर्गींच्या राजाची ती वळची ती जर, सर्गींच्या राजांत येवचे ते आशिर्वाद आमकां लाभता. नाजाल्यार मेळना. हांगासर भितर आसतना आमी बरीं आसा, पूण भायर गेल्या मागीर आमी जेजूक साक्ष दितांगी, ह्या रिती रिवाजी, ह्या संप्रदाय म्हणून ताचे गुलाम, ताका आमी साक्ष दितांगी म्हणलें सवाल. देखूनच पळया, सर्ग म्हणलो आसा की ना? सर्ग आसा. हांगासर हो सर्ग न्ही, हांगासर सर्ग ना, पूण सर्ग आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. कीर्तन 115 वोळ 2 आनी 3. साम 115 वर्स 2 and 3. तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे? आमचो देव सर्गार आसा, आपणाक जाय ते सगळे तो करता. तुमचो देव खंय आसा? आमचो देव खंय आसा? सर्गार आसा. थंयसर वयर कितें बरयलां? शिरोनामा म्हणजे एड्डींग कितें बरयलां? खरो देव एकच. खरो देव. तुमचो देव, आमचो देव म्हळ्यार नेंगी थोडे देवाक वळख नासलेले विचारतात, तुमचो देव खंय आसा? देवाची वळख नासलेले विचारतात, तुमचो देव कसो आसा, खंय आसा? म्हणटा आसतना आमचो देव सर्गार आसा म्हळ्यार खरो देव. आमचो तुमचो म्हणून ना, पूण खरो देव, नीज देव तो सर्गार आसा आनी आपणाक जाय जाल्लें सगळें तो करता. देखून आमचो देव संवसारांत ना, आमचो देव सर्गार आसा. आमचो देव वयर आसा, आमचो देव उंचायेर आसा. देखूनच आमी म्हणटा किर्तनांत, पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्पर तावन येता म्हजो आदार म्हणून आमी म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव सर्गार आसा, आपणाक जाय जाल्लें सगळें तो करता. देखून आमकां हे सवाल नाका. सर्ग म्हणलो आसा, सर्गीचें राज आसा. त्याच रितीन आमकां त्या देवाच्या त्या राजांत नेंगी संतोश भोगूंक आमकां वाट आसा की ना? वाट आसा. देव सर्गार आसा जाल्यार ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां त्या देवाच्या राजाचो अणभव, देवाच्या राजाची ती नीत, देवाच्या राजांत कितें आसा तें सगळें अणभव करची वाटी आमकां आसा. ती वाट जावन आसा कोण? जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 आनी वोळ 6. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. पळया, त्या बापा सरशिवेची वाट आसा. बापा सरशी वचोंक एक वाट आसा, एकच वाट. जायती वाटो नात. बापा सरशी वचा जाय जाल्यार जेजू म्हणटा, हांवच वाट, हांवच सत, हांवच जिवीत. म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. देखून पळया, ती वाट एकच. आज संवसारांत साबार जण नेंगी साबार वाटो दाखयतात. सर्गाक वचाची जाल्यार ही वाट, ती वाट म्हणून साबार वाटो दाखयतात. पूण हांगासर जेजू म्हणटा, हांवच ती वाट. म्हजे भायर दुसरी वाट ना तुमकां. आमकां कोणाकच वाट ना. देखूनच पळया, पयलें आमकां हे सत कळीत नासलेल्या वेळार आमी साबार वाटांनी आसले. हांव जावं पुरो साबार वाटांनी, जावं पुरो धर्माची वाट, जावं पुरो रिती रिवाजाची वाट, जावं पुरो आनी खंयची वाट आमी धरून आसले. हांव जावं पुरो. पूण आतां आमकां एकच वाट आसा. बापा सरशिव्याची वाट एकच. ती वाट जावन आसा जेजू. आज ह्या जेजूक आमी वळखत आसतना जेजू आमकां डायरेक्ट बापा सरशी व्हरता. कशें एक विमानार बसल्यार आमी इंडिया तावन आनी खंयच्या देशाक वचोंक आसा जाल्यार तें विमान आमकां त्या देशाक व्हरता गी. त्याच रितीन आमी जेजू सवय आसतना त्या जेजू वाट म्हणून आमी ती वाट आमी स्विकार करन जियेत आसतना तो जेजू आमकां बापा सरशीच व्हरता. चुकोवणीक आनी खंय वरिना. देखून हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता, ही वाट जावन आसा बरी वाट. देखून पळया,
आमकां ही वाट आमकां समाधान दिता. ह्या वाटेन आमकां सोलोंक जाता गे ना? खंडी जाता. कित्याक देवाचे उतार सांगता पळया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 14 द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 30 ओळ 14. ना ताचे उतार तुजे लागींच आसा, ते तुज्या तोंडांत आनी तुज्या काळजांत आसा आनी तुज्यान ते पाळूंक जाता. पळया ते उतार तुजे लागींच आसा आनी तुज्या तोंडांत आसा आनी तुज्यान ते पाळूंक जाता. ह्या वाटेन आमकां चलोंक जाता गे ना? खंडी जाता. खुशी आसा जाल्यार जाता, मोन आसा जाल्यार जाता, खुशी ना जाल्यार जायना. देखून पळया आमकां ह्या वाटेन चलोंक जाता. तुज्यान तें जाता, म्हज्या वरवीं तें जाता. ह्या वाटेन चलोंक जाता म्हणून हांगासर सांगता तुजे लागींच तें आसा आनी कोणाय लागीं ना. देखूनच पळया तो देव म्हणटा आसतना न्ही तो देव आमकां जाप सो देव आमकां हर एका वेळार जाप दिता. देखून पळया द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 4 आनी ओळ 7 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 7. द्वितीनियमचो बूक अवस्वर 4 आनी ओळ 7. आमी सर्वेस्पराक केदाळा उलो मारल्यार तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पोर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. पळया केदाळा उलो मारल्यार तो आमकां लागींच आसा. हेर राष्ट्रां बरी न्ही, हेर लोकां बरी न्ही, वळख नातलेल्या बरी न्ही. आमचो देव केदाळा उलो मारल्यार खरो देव, नीज देव, एकच देव हांव आसा म्हणलोलो देव केदाळा उलो मारल्यार तो सदांच आमकां लागीं आसा. सदांच, खाली एक दीस मात्र न्ही, हर एका वेळार तो आमकां लागींच आसा. देखून त्या देवाक पळया उलो मारूंक नेंगी कालच्या दीस हांगासर विनवणेचें नेंगी मागणें आशिल्लें. जायत्यांनी त्या देवाक उलो मारतना नेंगी देव आमकां लागींच आसा म्हूण तुमकां बगूंक नांगी. काल कोण आयिल्लीं तांकां. देखून पळया देव तो लागींच आसा, तो पयस ना. ताका केदाळा उलो मारल्यार तो लागींच आसा. ताका असलो दीस म्हणून ना. सकाळी मात्र तो आयकता, सांजेर आयकना, या दनपार आयकना, या राती तो न्हिदोन आसता. तशें न्ही, हर एका वेळार तो आयकता. खंयच्याय वेळार तूं उलो मार. मासलेच्या पोटांत भितर आसल्यार नेंगी जोना प्रवादी त्या माश्याच्या पोटांत, मासलेच्या पोटांत भितर आसतना तो उलो मारता. सरस्परा देवाक उलो मारता. तेदला देव ताका आयकता. पळया देव खंयसर तूं आसल्यार तो तुका आयकता. देखून हांगासर सांगता पळया तो आयकता. देखून जाप दिवचो देव, आयकोचो देव सर्गार आसा जाल्यार ताची नदर ह्या पृथ्वेचेर आसा. पळया किर्तन 30 आनी 3 ओळ 13 आनी 14. साम 33 वर्स 13 to 14. सर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता. सगळे मनशाकोळ तो पळयता. संवसाराच्या सर निवासांचेर आपल्या सिंहासनार थावन तो दिश्ट घालता. पळया तो सर्गार आसा जाल्यार ताचे पांय पृथ्वेर आसात आनी तो पळया संवसारांत असल्या सर निवाशांचेर आपली दिश्टी घालता. सर निवाशांचेर, हांगासर आसलेल्यांचेर मात्र न्ही. संवसारांत कोण सगळीं आसात सर निवाशांचेर, हर एका मनशाचेर तो नदर घालून आसा. आमचेर हर एकल्याचेर ताची दिश्ट आसा. पळया देव सर्गार आसा जाल्यार तो पयस ना, तो लागींच आसा. देखून असो सांगता देवाचे उतार तो निदाना म्हणून सांगता. किर्तन 120 आनी 1 आनी ओळ 4. साम 121 वर्स 4. किर्तन 120 आनी 1 आनी ओळ 4. ना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना. इस्रायलाचो राखणो म्हणजे खरो देव तो निदाना आनी जेमेना. ताका न्हीद मात्र न्ही, जेम लागून ताका येना. ताका पुरासन ना, तो तकाना. पळया कसलो अद्भुत देव आमचो खरो नीज देव. पळया कसो आसा. पळया ताका न्हीद लेगून येना, ताका जेम लेगून येना, ताका पुरासाण लेगून ना. ताचे दोळे सदांच उक्ते आसात. सदांच आमचेर पृथ्वेर आसल्या हर एका मनशाचेर नदर मारनच आसात. बऱ्यांकी तो पळोवन आसा, कोट्यांकी तो पळोवन आसा. देखून पळया तो देव पळोवन आसा, आयकोन आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता कोण आज देव ना म्हणून सांगतात न्ही. देवाचे उतार कितें सांगता पळया. जाणवेस बूक अवस्वर 13 आनी ओळ 1. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 13 वर्स 1.
देवाची ओळख नासलेली सर मनशां पिशी देवाची ओळख नासलेली सर मनशां पिशी दिसतात त्या बऱ्या वस्तू उदेशी जो आसा ताजे ओळख करून घेवंक ती सकली नात दिसता त्या बऱ्या वस्तू उदेशी आमकां बऱ्यो वस्तू दिसतात नेंगे बऱ्यो वस्तू त्या वस्तू उदेशी ताची ओळख घेवंक सकली नात देखून देवाची ओळख नासलेली सर मनशां पिशी म्हणून देवाचे उतार सांगता देखून संवसारांतलो लोक जावं पुरो सांगोंक पुरो हेंगी तुमी कित्याक मागणें करतात कित्याक देवाचे उतार आयकतात म्हणून सांगता जाल्यार पळया देवाची वळख कोणाक ना ह्या देवाची वळख घेवंक कोण तयार ना तस जाल्यांक ह्या धरून जावन देवस ना म्हणून चिंतेल्यांक तांकां पिशी म्हणून देवाचे उतार सांगता कित्याक बऱ्यो वस्तू अणभव करता न्ही मनीस हर एक जाय पावस येतना पावस जाय वत जाय खाण जेवण जाय सगळें जाय पूण दितलो मात्र नाका जाल्यार नेंगे सगळें आमकां जाय सगळें आमकां बऱ्यांतलें बरें जायचें पूण दितलोच आमकां नाका जाल्यार आमकां कांयच पळया तस जाल्यार पिशी म्हणून देवस सांगता देखून देव पळोवन आसा हर एकल्याक पळया कीर्तन 14 वळू 1 आनी 2 साम 14 वर्स 1 and 2 कीर्तन 14 वळू 1 आनी 2 पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना पिसो तसलो मात्र आपल्या मनांत चिंताया म्हणटा देव ना कुसडी आनी बुरशी आसल्यांची कर्तुवा बरें ते करतलो मनीस कोणूच ना कुसडी ताका कुसल्यापणांत रावंक जाय ताका बुरशेपणांत रावंक जाय ते कोण तो अशें म्हणटा सर्गीत हांव सरेस्पोर मनशांचेर नदर मारता देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो आसात गाय म्हूण पळयता देवाक सोदतलो एकलो तरी शाणो म्हळ्यार बुद्धवंत आसा गी म्हाका सोदतलो आसा गी म्हणून देव पळयता हांगासर आयलेले आमकां देव पळयता म्हाका सोदतलो म्हजो मोग करतलो म्हजे उतार सत मांडटलो म्हज्या फाटल्यान येतलो एकलो तरी आसा गी म्हणून पळया देव पळोवन आसा देखून ताका सोदतेले जाय नेंगे आमी जायते सोदता पूण देवाक आमी सोदिनाव जाल्यार म्हणजे जेजूक आमी सोदिनाव जाल्यार आतां आमी आयकलें हांवूच वाट त्या बापा सरशिवेची वाट ती वाट आमी धरिनाव जाल्यार पळया आमी खंय पावता आमी सारक्या शेवटाक आमी पावना देखून पळया आज त्या जेजू सरशी एकलो हाडटलो आसा नेंगे आतां जेजूची वळख जाय जाल्यार जेजूक आमी वळखा जाय जाल्यार जेजू सरशी एकलो हाडटा गी ना आमकांच जेजू लागीं वचोंक जाता गी या जेजूक आमच्याच कुशेन आमच्याच समजून येवंक जाता गी खंडीत जायना जेजू सरशी आमकां कोण हाडटा पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वळू 3 1 Corinthians chapter 12 verse 3 कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वळू 3 त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदता देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजो शिराप पडलेलो म्हणना तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणीय मनीस जेजूच समी म्हूण सांगूंक शकना पळया हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मो आमकां चलयता आसतना पळया तो जेजूस समी म्हणून आमकां कळीत करता त्या बापा सरशिवेची वाट जावन आसलेल्या जेजू सरशी तो पवित्र आत्मो आमकां हाडटा जेजू खरो देव म्हणून आमकां नेंगी कळीत करता आमकां तें सत त्या सतांत रावोंक आमकां प्रेरण दिता आमकां नेंगी भितर तावन सांगता जेजूक आमी वळखा जाय म्हणून जेजूस समी म्हणून तो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण दिता त्या जाल्यार मात्र त्या देवाच्या राजाचो अणभव आमकां जाता देवाचे राज आमकां अणभव करूंक जाता ह्या संवसारांत आसतना ती देवाची पदवी देवान बसयले ते समाधान आमकां अणभव करूंक जाता देखून सांगासर सांगता तो पवित्र आत्मो आसा जाल्यार मात्र खंयसर पवित्र आत्मो आसा थंयसर मात्र तो पवित्र आत्मो जेजू सरशी व्हरता खंयसर पवित्र आत्मो ना पळया थंयसर जेजू सरशिवेची वाट उक्ती जायना देखूनच पळया जेजू ह्या संवसारांत आयलेल्या वेळार सबारांनी विचारलें देवाचें राज खंय आसा देवाचें राज आकाशार आसांगी ह्या आनी खंय आसांगी म्हणून विचारलें
देखून पळया शिस विचारतात लुकास वांजेल अवस्वर 17 वोळू 20 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. लूक चॅप्टर 17 वर्स 20-21. देवाचे राज केदारा येवचेर आसा अशें म्हणून फारिजेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणलो, देवाचे राज दोळ्यांक दिसचे बरें येना, वा पळय ते हांगा आसा आनी पळय ते थंय आसा म्हूण कोणी म्हूण आसना. कित्याक देवाचे राज तुमचे मदेंच आसा. देवाचे राज आमचे मदेंच आसा. पळय ते थंय हांगा न्हय, खंयच्याय मनशा लागीं ना तें, खंयच्याय जाग्यार न्हय. बगार देवाचे राज आमचे मदेंच आसा म्हळ्यार आमी हांगासर जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटाना, ताचें उतर आयकत आसतना, ताका म्हणटा ती जिनी ह्या पृथ्वीर आमी खंय जियेता पळयात थंयच देवाचे राज आसा. देखून हांगासर सांगता देवाचे राज तुमचे मदेंच आसा आनी भायर खंय ना. भायर देवाचे राज ना, भायर कितेंच ना. पूण हांगासर देवाचे उतार परगट जाता आसतना देवाचे राज नेंगी परगट जाता. देवाचे हजरपण आमी अणभव करता आसतना देवाचे राज आमी अणभव करता. देखून पळया देवाचे राज तुमचे मदेंच आसा, आमचे मदेंच आसा. आमी ते सोदून वेची गरज ना. जावं पुरो आमकां पयलें कळीत नातलें. थंय देव विग्गी आयकता, हांगा गेल्यार देव विग्गी आमकां आयकता, त्या पर्वतार गेल्यार जाता आनी खंय गुंडयेन गेल्यार जाता म्हणून आमी चिंतल्या जावं पुरो. पूण देवाचे उतार आमकां सांगता देवाचे राज तुमचे मदेंच आसा, आमचे मदें, भावडत्या मदें, जेजूक वळखल्या मदें, जेजूचो मोग करतल्या मदेंच देवाचे राज आसा. देवाचे राज न्ही आमी आयकला जायते पडी देवाचे उतार मेल्या उपरांत न्ही, बगार जिवंत आसतनाच आमकां ते अणभव करूंक जाता. देखून पळया देव आमचे तान पयस ना, हे आमी पयिल्ले जाणा जायचे. त्या जाल्यार पळया देवाचे राज आमचे थंय म्हणून आमकां कळीत जाता, आमचे मदें म्हणून आमकां कळीत जाता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 17 वोळू 20 आनी 7 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. एक्स चॅप्टर 17 वर्स 27-28. मनशान आपणाक सोदी जाय वा सासपा जाय आनी क्रमेण आपूण तांकां मेळा जाय म्हूण अशें ताणें केलां. पूण निजाय की आमच्या मदल्या कोणाय थावन तो चड पयस ना. कित्याक ताजे थंय आमी जियेताव, चलताव आनी आसाव. जशें तुमच्याच कवी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा, आमी ताजी संतत. पळया हांगासर देवाचे राज तुमचे मदेंच आसा. देव पयस ना, ससपा जाय, क्रमेण आमी ताका सोदी जाय. देखून पळया थोडे फावटी आमी ससपात, थोडे फावटी कश्ट येतात, थोडे फावटी नेंगी पिडा येता. कित्याक येता? आमी ताका सोदी जाय. खरो नीज देव कोण म्हणून आमी सोदी जाय, खऱ्या देवाचें आराधन आमी करी जाय. म्हणून पळया त्या खातीर थोडे फावटी कश्ट या विघ्नां अणवारां येतात. ससपा जाय. सोदी नासलेल्या वेळार नेंगी कुशेन आमी सोदतना कश्टांतले देव निवारता. पूण आमी सोदी नासलेल्या वेळार कश्ट येतात. पूण त्या कश्टा मरिपात त्या देवाक वळखत आसतना पळया आमी ताची संतत म्हणून जायते कवी सांगतात. आमी ताची संतत, देवाची संतत नेंगी देवाची म्हळ्यार देवाचो लोक. हर एक मनीस ताचे थंयच आमी जियेता, ताचे सवेंच आमी आसा. नेंगी आमी आयकलां जायते बडी देवाचे उतार कशें वारें आसा, नेंगी वारें सगळ्यांनी आसा. त्याच रितीन पळया देव आमचे थंय जियेता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. सर्वां थंय तो जियेता म्हणून पळया आमी ताची संतत म्हळ्यार नेंगी जावं पुरो हांगासर आमी आसा विविध गांवांत हांव आसा. जावं पुरो थोडी जाणांनी गोंयांत हांव हांगासर आयल्यांत नेंगी पयस पयसान हांगासर येतात. पूण आमी सगळीं कोणाची संतत? देवाची संतत. जावं पुरो त्या कुटुंबांत, त्या देशांत, त्या गांवांत आमी जल्मल्या, पूण आमी सगळीं देवाची संतत आमी जावन आसा. देवाची संतत. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. पूण आज कितें जाता गी म्हळ्यार नेंगी त्या देवाक आमी सोदी नासलेल्या वेळार ताच्या हुंबरार, ताच्या हजरपणांत आमी रावना जाल्यार आमकां कळीत जायना, सत कळीत जायना. देखून पळया आमची आशा कितें आज नेंगे साबार आशा आसल्यार आमी शेवटाक पावूंक जायना. आमची एक आशा आमी घट्ट करी जाय.
दावीद राय कितें सांगता पळया, देवाच्या घरांत रावची म्हजी आशा म्हणून तो सांगता. कीर्तन 20:7 आनी वोळ 4. साम 27:4. सरस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेंच हांव वात्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरस्पराच्या घरांत रावूं, सरस्पराची सोबाय पळोवं आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूं. पळय, तेंच एकच हांव मागता आनी तेंच हांव वात्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत. नेंगी सरस्पराच्या घरांत रावंक, ताच्या मंदिरांत बसोवंक आनी नियाळ करूंक हांव आशेता. पळया, ही आशा आमच्या ती आसा गी. हर एकल्यात ही आशा जाय. ही आशा आसा जाल्यार पळया, आमी देवा सांगाता रावंक जाता, ह्या देवाक मानवंक जाता. एकच आमची आशा जाय. साबार आशा घेवन आमी आयल्यार जियेल्यार आमी निराशी जाता. पूण पळया, देवाच्या हुंबरांत रावचें, ताच्या मंदिरांत बसचें आनी नियाळ करचें, ताची पदवी नियाळ करची, ताचो मोग नियाळ करचें, ताची सकत नियाळ करची. त्या जाल्यार पळया, देवाचे हजारपण आमी अणभव करता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत खाली एक दीस या थोड्यो घडयो मात्र न्हय, हर एका घडये म्हज्या जिविताची हर एक घडी त्या देवा सांगाता हांव संतोश पावता. म्हणून तो सांगता, आज आमकां ही आशा आसा जाल्यार वाट उक्ती जाता. आमकां नेंगी जायते पयलीं आमी म्हणटा म्हज्यान जायना, म्हज्यान करूंक जायना, म्हाका मागोवंक जायना म्हणटा. पूण ही आशा आमच्या ती आसा जाल्यार खंडीत देव वाट उक्ती करता. आमी आशेता जाल्यार आमी कितें करता, आमी आशेना. तसो मोग करूंक आमी आशेत आसतना, ताका लागीं सरूंक आशेत आसतना तो खंडीत वाट उक्ती करता. देव आमची नेंगी भायले रूप पळयना, बगार भितर आमच्या काळजांत कितें आसा, कसली आशा, ताजे सांगात रावची आशा खरेंच आसा गी म्हणून देव पळयता. ती आशा आसा जाल्यार खंडीत देव वाट उक्ती करन तो उंच उबारतास, कित्याक तो विश्वासी जावन आसा. देखून सांगसर सांगता, पळया, ताच्या मंदिरांत बसूंक हांव आशेता. कित्याक भायर म्हाका कांय ना. हांव राय जाल्यार रावल्यार म्हाका आसोंक पुरो, सैनिकी म्हाका आसोंक पुरो, सगळें म्हाका आसा, म्हाका पदवी आसा, अधिकारी आसा, सगळें आसा. पूण म्हाका तांतून संतोश ना, तांतून कांयच जिवीत ना. देखून सांगसर तो सांगता, मंदिरांत बसूंक आशेता, नियाळ करूंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय म्हाका समाधान आसा. देखून सांगसर पळया, तो सांगता, सांपावली हेंच सांगता, ताच्या मंदिरांत रावंक हांव आशेता म्हणून. पळया, फिलिप्पीकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20. फिलिपियन चॅप्टर 1:20. हिस्स म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो बरवसो. हांव कित्यांतच लजेक पडचो ना. बगर जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडे वरवीं ती वाचूं वा ती मोरू, क्रिस्ताक महिमा जातली. ही पातळी म्हाका सदांच आसा. पळया, सांपावली सांगता, ही म्हजी खतखती आशा. म्हळ्यार नेंगी तो इतल्या एक आशेन भरला की इतल्या खतखत्या आशेन नेंगी ल्हानशी आशा न्ही, जाल्यार गेल्यार न्ही, बगर खतखती आशा. म्हळ्यार त्या सोम्या सांगातास रावचें, ताच्या सांगातास हांवें जिवचें, ती आशा ताचे थंय आसा. आज ती आशा आमचे ती आसा जाल्यार तो सर्ग ह्या संवसारांतच आमी अणभव करता. ते समाधान, ते जेजून आमकां दिवचें जिवीत ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां भोगूंक मेळटा. आज पळया, ह्या संवसारान आमकां कितें केलां गे म्हळ्यार नेंगी आमकां वाड सुकयल्या. ह्या आशेतावन, ह्या जेजूतान आमकां पयस केलां. पूण पळया, ही आशा आमच्या ती आसतना आमी वाड सुकाणा, बगर शेवटाक आमी पावता. देखून खतखती आशा सांपावळाक आसली तीच आशा आज आमकांय आसूं दी. त्या जाल्यार मात्र आमी शेवटाक पावता. कोणी मनीस आसूं दी, कोणी ना आसूं दी, बरें या वायट, कश्ट या सूख, कितेंय आसूं दी, आमी शेवटाक पावता. सांपावलो नेंगी ताका कितले कश्ट, कितले एक संवसारांत ताणें भोगलें, जाल्यार ताची आशा मात्र नेंगी ती सदांच आसली. त्या सोम्या सांगात रावची, त्या सोम्याक वळखोवची, ताचे सांगाता जिवची आशा ताचे थंय आसली. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता, आज आमकां कितें जालां गे म्हळ्यार नेंगी ही आशा कित्याक ना. आमी हेरांक पळयता, ह्या आनी कितें गे आमी पळयता, आमी आमकांच पळयतना. त्या जाल्यार देवाचें राज आमकां भोगूंक मेळटा, त्या जाल्यार देवाचो संतोश आमकां मेळटा. आमी हेरांक पळयल्यार जायना. देखूनच जेजून सांगलें, आमी हेरांच्या दोळ्यांत आशिल्ले नेंगी किसर काडूंक पळयता. आमच्या दोळ्यांत आसले, म्हज्या दोळ्यांत आसले आडे,
हांव पळयना. पळया मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 7 वोळू 3 तावन 5 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 3 to 5. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसार तुका दिसता मू, तुज्याच दोळ्यांत आसा ते आडे तुका दिसना कित्याक? आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडे आसता. तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसार काडून म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें? कापट्या, तुज्या दोळ्यांतले आडे पयले काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसार काडून तुका स्पश्ट दिसतले. हांगासर पळया जेजू सांगता तुज्या दोळ्यांत म्हणजे म्हज्या दोळ्यांत आडे आसा जाल्यार आनी एकल्याच्या दोळ्यांत आसले ल्हानशे किसर काडूंक म्हाका साथ दिगी. खंडीत ना. खपट्या, तुज्या दोळ्यांत आसले आडे पयलें काड, मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका दिसतले म्हणून. कित्याक म्हळ्यार नेंगी आमचे तेंच आमीच त्या गुलामपणांत आसा जाल्यार आनी एकल्याक बचाव करूंक जायना म्हणलो अर्थ. आनी एकल्याच्या दोळ्यांत आसले किसर जावं पुरो, पूण म्हज्या दोळ्यांत आडे आसा जाल्यार ते हांवें पयले काडी जाय. त्या जाल्यार मात्र ते देवाच्या राजाची ती न्हीद, तो संतोष, ते समाधान हांवें भोगूंक जाता. देखूनच पळय आज आमचे प्रयत्न नेंगी आमकांच आमी बदली जाय, आमकांच आमी नेंगी आमकांच आमी नितळ करूंक प्रयत्न करी जाय. दीस वेता वेता चड आनी चड सोम्या सांगात रावून आमी खंय आसा, हांव खंय आसा, त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत नंदण जाता. देखूनच हांगासर जेजू सांगता हेरां फारिजेव कितें करतले? हेरांच्या दोळ्यांत आशिल्ले नेंगी किसर काडूंक पळयतले. देखून आमी आमकांच पळयतना पळया देवाची कृपा आमकां लाभता. देवाच्या राजाचो संतोष आमचे थंय येता. देखूनच पळया देवाचें राज म्हळ्यार कितें? नेंगी ह्या संवसारांत आसतनाच तें एक तो संतोष, तें समाधान आमी अणभव करचें. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 14 आनी वोळू 17. रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 17. कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियेवच्यांत आटापून ना. बगर, नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मरिता तो संतोष भोगच्यान ते आटापून आसा. देवाचे राज खावच्यांत न्ही, पियेवच्यांत आटापूण ना. बगार, नीत, समाधान आनी तो संतोष भोगच्यांत ते आटापूण आसा. हांगासर आमकां देवाचें उतर आयकतना तो संतोष मेळटा गी ना? तो संतोष मेळटा, ते समाधान मेळटा. देखून हांगासर आमी येता. आनी खंय आसल्यार देवाचें उतर आयकता आसतना आमकां संतोष मेळटा, समाधान मेळटा, जाणवाय मेळटा. आनी देव म्हज्या सांगत आसा म्हणलें आमकां तें आजारपण भोगूंक मेळटा. त्या जाल्यार ते देवाच्या राजाची ती न्हीद आमी पाळटा आसतना पळया तो संतोष आमी भोगता. देखून देवाचे राज खावच्यांत पियेवच्यांत न्ही. नेंगी जायतो लोक खावन जेवण गम्मत करनासा, ते देवाचे राज न्ही. नवेच्या काळार जायतो लोक नेंगी गम्मत फेस्त करनासलो. आज ही जायतो लोक संवसारांत हातूनच आसा. हेंच संतोष म्हूण चिंता, हेंच दादोसकाय म्हणून तातूंत जीवन आसा. पूण तें देवाचें राज न्ही. बगार नीत, समाधान आनी संतोष तो आमी भोगता आसतना, तो आमी पाळटा आसतना, त्या जाल्यार देवाचें राज आमचे थंयच आमी अणभव करता. आमचे थंयच, आमचे सवेंच. देखून हांगासर पळया आमकां तो संतोष मेळटा. कित्याक म्हळ्यार त्या देवाच्या राजाची नीत आमी हांगासर पाळटा. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता एकलो विचारता जेजू लागीं, म्हळ्यार ससणेक जिवीत हांवें जोडी जाय, देवाच्या राज हांवें जोडी जाय, कशें जोडचें म्हणून. त्या जाल्यार पळया जेजू ताका सांगता. नेंगी जेजूने व्हरतो उपादेश दिला, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. तो सारको सांगता. तो सारकी जाप दिली, बुधवांक्याची जाप दिली आनी बरी जाप दिली आनी त्याच प्रमाणे कर म्हणून ताका सांगता. पळया मार्काचो वांजेल अवस्वर 12 आनी वोळू 30 आनी 4. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 34. मार्काचो वांजेल अवस्वर 12 वोळू 30 आनी 4. ताजी जाणटेकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगले, देवाच्या राज्यांत हांव तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेच ताका खंयचेय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. पळया देवाच्या राजांत हांव तो चड पयस ना. कित्याक नांगी म्हळ्यार नेंगी ताका सत कळीत आसा. सगळ्या काळजान देवाचो मोग करी जाय, सगळ्या आत्म्यान देवाचो मोग करी जाय, सगळ्या सक्त्यान देवाचो मोग करी जाय आनी त्याच रितीन पेलासोय मोग करी जाय म्हणून ताका कळीत आसा. आनी हे करताय जाल्यार तूं देवाच्या राज्यांत हांव चड पयस नाय म्हणून पळया जेजू ताका सांगता.
देखून आमी नेंगे सगळ्या काळजान सगळ्या मनान पेल्या समोर करचो न्ही, सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या शक्तीन देवा समोर करचो. आनी आमचो कितलो आमी मोग करता तितलो आमी पेल्या समोर करतना देवाचे राज आमी आमचे मदेंच आमी अनुभव करता. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता सारकी जाप दिली, तूं पयस नाही, देवाच्या राजाक लागीं आसाय तूं. देखून पळया आमी देवाच्या राजाक लागीं आसा, पूण त्या देवाच्या राजांत आमी जियेत आसतना तो संतोष आमचो जाता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देव पयस ना, नेंगे आमच्या सवेस आसा, आमच्या थंयच आसा. ह्या आज आमी पयल्या जाणा जाय नेंगी, कित्याक म्हळ्यार आज आमी देव खंयगी आसा म्हणून चिंता. देखून हांगासर वस्ते रेतीर नेंगी तांची शिकवण आसा, पदजेरी तांची शिकवण आसा, म्हणजे देवाक आमी जाणा जाय म्हणून त्या जाल्यार मात्र आमी हे जिवीत आमी जोडूंक जाता. आमचो शेवट सारक्या रितीन आमी जियोंक जाता, शेवटाक आमी पावोंक जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20:9 वोळ 13 आनी 14. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 13 to 14. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20:9 वोळ 13 आनी 14. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो, वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवे आसलेलो तुमकां मेळटलो, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुमची दशा बदलयतलो आनी हांवें तुमकां शिंपडायली त्या सगळ्या देशांतली आनी सगळ्या राष्ट्रांतली आनी सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. आनी ज्या जाग्यार हांवें तुमकां निर्वासनाक धाडलेली त्या जाग्यार हांव तुमकां परतून हाडटलो. हांगासर कितें सांगता गे म्हळ्यार ताका सोदतना तो मेळटा, आमचे सवे आसलोच आमकां मेळटा, भायर ना तो, आमचे सवेत आसलेलो आमकां मेळटा. नेंगे आमकां देवान कशें रचला, मनजात जावन रचला गे, ताच्या सारक्याची आनी ताच्या स्वरुपाची जावन रचला. देखून आमचे सवेंस तो आसलेलो आमकां मेळटा, आमचे सवेंस आसलेलो. देखून पळया आमचे सवे तो आसा म्हणून आमकां कळीत जाता. देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आमचे सवे आसलेलो तो आमकां मेळटा. देखून आमी ताका सोदतना नेंगी सोदचें म्हळ्यार कितें, ताचे उतार नेंगी चीत दिवन आयकता आसतना विजय ब्रदर केदाले सांगता नेंगी जो कोण उतार चीत दिवन आयकता तो सुफळ जाता म्हणून. देखून उतार आमी आयकता आसतना आमचे सवे आसलेलो तो आमकां मेळटा, आमचे सवे आसलेलो, आमचे सवे आसा म्हणलें आमकां कळीत जाता. देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आमचे सवे आसलेलो तो आमकां मेळटा, आमचे सवे नासलेलो आमकां मेळना. नेंगी आतां पळया आमी दाखल्या खातीर पळोवचें जाल्यार पयले नेंगी बाळ प्रवादी आसले, 450 प्रवादी. त्या एलियाच्या काळार नेंगी ते सकाळी जावन दनपार पर्यंत भोप मारतात, बाळा आमकां जाप दी. आनी एलिया प्रवादी म्हणटा तो जावं पुरो न्हिदला जावं पुरो आनी जोर बोब मारा, जावं पुरो तो पयनार येवन आसा आनी जोर बोब मार, आनी स्पिडार येवन दी, जावं पुरो तो चिंतनांनी बुडला आनी जोर बोब मारा म्हणून एलिया प्रवादी तांच्यो चेष्टायो करता. नेंगे सकाळी जावन दनपार पर्यंत ते बोब मारतात पूण कांयच आवाज ना. निमाणे ते आपणाकच मारून घेतात, रगत वळयतात, जाल्यारय तांचो बाळ देव जाप दिना. निमाणे एलिया प्रवादी नेंगे वेदी सारकी करून एकच पोटी देवाक उलो मारता. अंतराळ आनी भुमीर आसलेल्या सरस्परा म्हणून ताका मान दिवन तुवें सगळें केलाय म्हणून, तूं योग्य म्हणून, तूं बरो म्हणून ताका एकच पोटी उलो मारता. आनी त्या एकच पोटी उलो मारतना पळया देव जाप दिता. थंयसर आसले वेदीर नेंगी ताजो उजो येवन पडटा आनी ती बळी देव स्विकार करता. पळया आमचो देव जाप दिवचो देव. देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता तुमचे सवे आसलेलो तो तुमकां मेळटलो, आमचे सवे आसलेलो आमकां तो मेळटलो. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी ह्या संवसारांत आसां जाल्यार आमी ते सर्गीचे नागरीक. नेंगी आमी चिंता हांगासर आसतना संवसार सर्वस्व म्हणून, नेंगी संवसार सर्वस्व न्हय. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 20. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 20. आमी जाल्यार सर्गेंचे नागरीक, थंयतान येवचो आसा त्या सडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक, आमी कसली वाट पळोवन आसा? कोणी सैरे येतात म्हणून न्हय, त्या सर्गीच्या त्या
नेंगी सोडवणदाराची जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा आमी आतुरायेन वाट पळोवन राव जाय म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता सर्गींचे नागरीक वय जाल्यार आमी नेंगी जेजू क्रिस्ताक नेंगी आमी म्हळ्यार तो येता आसतना ताचे मुखार योग्य जावच्या बरी आमकांच आमी नितळ रावा जाय म्हणलो अर्थ देखून पळया ती नीत जाता जावं पुरा संवसारान जायते वायट आसा पूण आमी सर्गीचे नागरीक म्हणलें जाणा जाय आनी त्या सर्गाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरन ते सर्गीचे राज नेंगी ते संवसारा बरी गी नेंगी सर्गीचे राज म्हळ्यार एक वर्ते नेंगी थंयसर इतलो संतोष इतलें समाधान ते दूख आसा गी खंत आसा गी या पिडा आसा गी कश्ट आसा गी कितेंच ना पूण त्या राजाक वसजी जाल्यार पळया त्या जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यार मात्र जाता आनी कोणाय की आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यार जायना देखूनच त्या सोडवणदाराची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा वत्रेगाण वाट पळोवन आसा राखण आसा केवळ प्राजताच्या काळार मात्र न्ही नेंगी थोडे जाण जावं पुरो प्राजताच्या काळार न्ही हर एका वेळार आमी राखण आसा तो येतलो आनी आमकां तो आपोवन व्हरतलो म्हणून देखूनच सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आमी आतुरायेन वाट पळोवन रावा जाय म्हणून पळया त्या सर्गाक नेंगी वसा जाय जाल्यार पावा जाय जाल्यार देव कितलो पवित्र नेंगी कालच्या आराधना वेळार नेंगी आमी आराधन केलें पवित्र पवित्र म्हणून भाग्यवंत म्हणून कथावीन म्हणून आराधन केलें पळया त्या सर्गाक बश्ट जाल्लें कितेंय वेता गी आमी बश्ट आसल्यार या मेली आसांव जाल्यार आमी पदकांत जियेतांव जाल्यार आमी वचूंक जायना पळया उगडापणोचो बूक अवस्वर 20:1 आनी वोळ 20:7 रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 27 पूण बश्ट जाल्ले कितेंच तांतू प्रवेश जावचें ना फटकेऱ्यांक वा खोटेपण आदारतल्यांक तांतू भितर प्रवेश आसचो ना जांची नांवां शेळये लेगी आसलेल्या जियेतल्यांच्या पुस्तकान बरोवन आसात ती मात्र थंय भितर सरतली पळया कोण भितर सरतात म्हणजे बश्ट जाल्ले कितेंच थंय प्रवेश जावचें ना म्हळ्यार वायट नेंगी खोटें कितेंच प्रवेश जावचें ना कोणाची नांवां शेलये लागीं म्हळ्यार त्या जेजू लागीं आसात देवाची शेली नेंगी आमकां सोडवण दिल्ली शेली म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमच्या पदकां खातीर रगत बरयल्ली शेली ताचे लागीं कोणाची नांवां बरोवन आसात ती मात्र थंय प्रवेश जातली ती मात्र थंय वेतली देखून आमी त्या सर्गाक पावज जाय जाल्यार नेंगी पळया त्या जेजू क्रिस्ता विणे आमकां वसोंकूच साथ दिना नेंगी आमी कितले भश्ट कितली मेली जाल्यार त्या जेजू क्रिस्ता लागीं येवन नेंगी पवित्र जाय जेजू आमकां पवित्र करता देखून पळया भश्ट जाल्लें कितेंच सर्गार प्रवेश जायना म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता त्या शेलये लागीं कोणाची नांवां बरोवन आसात नेंगी हांगासर आसल्या हर एकल्याची नांवां बरोवन आसात जाल्यार नेंगी हर एकली थंयसर वचून पावतात कोण सकट जेजू वळखतात तांची नांवां त्या शेलये लागीं आसात जाल्यार ती मात्र थंयसर पावतात देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजून नेंगी पयलो शर्माव ह्या पयलीं शिकोवन दिताना ताणें आशिर्वाद म्हणून सांगलें गी तुमकां सकडांक आशिर्वाद आसा देव आयला सर्ग हांगासर आसा म्हणून तशें सांगलें गी बागार जेजून कितें सांगलें पळया मार्काचो वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 15 मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15 तो म्हणटालो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी जेणी बदला आनी बरी खबर सत्मना पळया तो म्हणटलो वेळ भरती जालो देवाचें राज्य लागीं पावलां पातकी जिनी बदला आनी बरी खबर सत्माना पळया आज नेंगी ते बश्ट जाल्ले कितेंच प्रवेश जायना म्हळ्यार नेंगी ते वायट आसले नेंगी आमी सांडी जाय ह्या पातकी जिनी सांडून बरी जिनी म्हणजे बरी खबर आमी सत मानता आसतना बरी जिनी जियोंक आमकां जाता त्या जाल्यार मात्र तें देवाचें राज ह्या संवसारांत आसतना आमी जोडटा आनी निमाणें त्या सर्गींच्या त्या निवासाक आमी वचून पावता देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता वेळ चड ना नेंगी वेळ कसो धांवता नेंगी आमकां हांगासर काल मागणें जाता आसतना नेंगी सकाळीं 1 तावन म्हणजे दनपारां 1 वरां तावन सांजेर 4 वरां कसो वेळ गेला एक 5 मिनटां आसा गी नागी म्हणल्यार बरी बगला एकाच मिनटां बरी कसो वेळ गेला म्हण कळीत ना देखून पळया वेळ चड ना
संवसारांत जायतो लोक जावं पुरो वायटांत वेल करसून आसा पूण वेल भरती जालो देवाचें राज्य लागीं पावलां पळया वेल उणो आसा जायतो लोक सांगता नेंगे वेल आसा म्हाका वेल ना नेंगे भुरगेपणांत हांव तरणाटपणारी जायतो लोक सांगता वेल ना निमाणे पळया नेंगे उतार प्रायेक पावता आसतना ह्या आस्पत्र्यांत न्हिदोन आसतना तेदालाय नेंगे थंयसर व्हडली टीव्ही घालतात पळय मनोरंजन पळय डान्स पळय आनी काले सिरियल पळय फिल्म पळय म्हणून थंयसर न्हिदोन आसतना ताका पातकेजीनी बदलूंक वेळ ना म्हळ्यार त्या रितीन संवसार इतलो मुखार गेला की म्हणजे त्या रितीन आज जावन आसा देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता वेल उणो आसा वेल चड ना नेंगी कितले जण तरणाटे आजकाल पळया अचानक मरण पावतात पिडा येजे म्हणना हार्ट अटॅक जावन मरण पावतात ह्या ल्हान भुरगीं सयत कितले जाणां अंतरतात कित्याक म्हळ्यार वेल उणो आसा देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता पातकेजीनी बदला कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावला लागीं आसा तें देखून देवाच्या राजांत पळया तो संतोष तें समाधान भोगूंक आमी नेंगी ताचे मुखार येताना तो आमकां नितळ करता देखूनच पळया आमी कशें नितळ जावचें कशें पवित्र जावचें जुआंव वांजेल अवस्वर 17 आनी वोळ 17 जॉन चॅप्टर 17 वर्स 17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार आसता सत सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारच सत आज जायत्यांक सत नाका नेंगे शीत मात्र जाय म्हळ्यार संवसारी कितें आसा पळय तें मात्र जाय संवसारांत कितें पुरा बरें आसा पळय तें मात्र जाय जायत्यांक सत नाका देखूनच आज आमकां जायते फावटी बरेंपण जोडूंक जायना सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारच सत ताचें उतार मात्र सत देखून तें उतार आमकां सुटका जोडून दिता आमकां सत कळीत करता आमकां नेंगी धैर्यान भरता आमकां जाणवायन भरता आमी पवित्र जाता सता वरवीं देखून ही सुवार्ता नेंगी आपुट्ट परगट जाताना तेदाल आमी पवित्र जाता ह्या सुवार्ते कितेंगी एक बरसिल्यार या कितेंगी काल्पनीक केल्यार जायना देखून सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारच सत देखून देवाचें उतार आमकां नेंगी आमकां नितळ करता आमचें मन आमचें काळीज आमचें मेलें जाल्लें जिवीत नितळ करता आमकां देवाक मानवंक वाट उक्ती करता देखून पळया देवाचें उतार आमकां कितें सांगता जुआंव वांजेल अवस्वर 8 वोळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 2 पर्यंत जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31-32 आपणाक सतमंतल्या जो देवाक जेजून म्हणलें म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलच्या जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यार तुमी सत जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले सत सगळ्यांक सत सुटका दिना आपणाक खाळ जातल्यांक नेंगे ताका कोण खाळ जातात तांकां मात्र हे सत सुटका दिता सगळ्यांक सतान सुटका दिवंक जायना थोडे जाण सत मानून घेतात आनी थोडे मानून घेनात मानून घेतलेल्यांक सुटका मेळटा मानून घेतल्या जुदेवांक सुटका मेळटा आमकां क्रिस्तावांक सुटका मेळटा सगळ्यांक सुटका मेळटा सत मानून घेतलेल्यांक देखून पळया तुमी म्हाका खाळ जावन चलतात जाल्यार तुमी सत जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितलें देखून आज ते सत आमकां सुटका दिता आमकां सोडयता नेंगी कशें पळया आमी गुलामपणांत आसल्यार नेंगी सोडयतात तस रितीन सत आमकां सोडयता आमचें तें आसलो दुबाव आमचें तें आसलें नेंगी वायट पयस करता आमकां सोडवण जोडून दिता देखून सता वरवीं आमी सुटका जोडटा देखून हांगासर नेंगी सताचें उतार परगट जाल्ल्या वरवीं आज पळया आमकां सुटका आसा सताचें उतार परगट जावंक नातलें जाल्यार आमकां सुटका मेळटी गी खंडीत मेळटी ना देखून सताचें उतार परगट जाल्ल्या वरवीं आमकां सुटका लाभल्या सुटका लाभता सत आमकां केदालाय सोडयता सत नेंगी तें हालू हाच्या पयलीं तुमी आयकलां जाल्यार नेंगी सत हालू आसा फट मात्र जड सत हालू आसा म्हळ्यार तें आमकां स्वतंत्र करता म्हणून देखून सता वरवीं आमकां सुटका मेळटा देखून त्या सताक आमी खाळ जाताना म्हणजे त्या जेजूक आमी खाळ जाताना संपूर्ण सत म्हळ्यार जेजू बापा सरशी वरची वाट जेजू ताका आमी खाळ जाताना आनी ताणें उलयल्ल्या उतराक आमी खाळ जाताना ते सत आमकां सुटका जोडून दिता देखून पळया
शिष्य थोडे पटी विचारतात, एक पटी विचारतात, जेजू जिवंत जाल्ल्या वेळार देवाचे राज तूं आतां स्थापीत करताय की नेंगी संवसारांत अन्याय जावन आसा, अनित जावन आसा, ते रोमागार आनी कोण पुरो आसात ते पुरा दग दितात, त्या देखून सत स्थापन जावन दी, नीत स्थापन जावन दी म्हणून जेजू लागीं विचारलेल्या वेळार केदाला तूं करताय म्हणून ते विचारतात. पळया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 आनी वोळ 6, एक्ट्स चॅप्टर 1:6. अशें धर्मदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लेगीत विचारूंक लागले, सोम्या ह्याच काळार तूं इस्रायलचे राज पुनर्स्थापीत करतलोय? ह्याच काळार तूं जिवंत जालाय आतां न्ही, जेजू जिवंत जाला, जेजू जिवंत जाला. ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय, म्हळ्यार नव्यान स्थापीत करतलोय राज्य. त्या पिलाताक धांवडयतलोय आनी तूं वचून थंय बसतलोय, त्या हेरोदाक धांवडयतलोय आनी तूं थंय वचून बसतलोय. ह्याच काळार म्हणून विचारतात. देखून पळय आज नेंगी आमकां कंत कितें, नेंगी संवसारांत नीत करतलो राय केदाला येता, नीत करतलो फुडारी केदाला येता, बऱ्यांतलो बरो मुखेली केदाला येता, ही आज आमकां कंत. पळया ही नीत नेंगी संवसारी राज्यान जाता गी, संवसारी राज्यामध्ये जावंक साध्य आसा गी? खंडीत साध्य ना. त्या देखून पळया ते विचारतात, तूं ह्याच काळार नीत करतलो, आतां तूं जिवंत जालाय, आतां तूं मैमेवंत जालाय, मेल्ल्या मदलो उठिल्लो कोणूच ना, तूं एकलो मात्र जिवंत जालाय, ह्याच वेळार तूं करतलोय म्हणून विचारतना पळया ते राज न्हय, त्या खातीर जेजू आयिल्लो न्हय संवसारांत आसली राज्य नाश करूंक. पळया हिटलर आसलो नेंगी, ताणें कितें केलें, सकड देशांक नेंगी जुदेवांक पुरो नाश केलें, लगड काडलें, जायते विबाड करून पळयलें, हांवूच धनी म्हणून ताणें चिंतलें, पूण तो निमाणें तस्सू नाश जालो. देखून पळया जेजू त्या रितीन नीत करिना, त्या रितीन नीत जायना संवसारांत, संवसारांत नेंगी जायना. देखून पळया जेजून कितें सांगलें पिलाताचेर, जुआंव वांजेल अवस्वर 18 वोळ 30 आनी 6, जॉन चॅप्टर 18:36. जेजून जाप दिली, म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्हय, म्हजे राज ह्या संवसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार झुजते आसले, पूण म्हजे राज हांगाचे न्हय. म्हजे राज्य हांगाचे न्हय, म्हजे राज ह्या संवसाराचे राज न्हय. तुमी चिंतिल्ल्या प्रमाणे म्हजे राज्य न्हय. हांव एका आसनांत बसोवंक कुशी वरिना. कालच्या दिसा वचपांत आमी आयकलें नेंगी, हांव सेवा करूंक येवना, बगर खुद्द हांवूच सेवा करूंक आयला म्हणून जेजून सांगलें. देखून पळया देवाचे राज ह्या संवसाराचे न्हय म्हणून जेजू सांगता. तुमी चिंतिल्ल्या प्रमाणे देवाचे राज न्हय, म्हजे राज हांगाचे न्हय. हांगाचे जाल्ले जाल्यार जेजू नेंगी आमी हाच्या पयलीं आयकलां नेंगी, ब्रदर रिक्सानान आमकां बरें सांगलां, म्हणजे देवाचे राज म्हणजे परनासोला जावं पुरो ताळवार घेवन झुजतले, हातेरां घेवन झुजतले आनी दुस्मनांक जिवेशी मारतले, नाश करतले. पूण जेजू नेंगी मोग घेवन झुजलो म्हणून जेजूचे राज नेंगी नितीचे म्हणजे मोगाचें. संवसाराचें राज्य न्हय, संवसारांत आसली राज्यांत मोग ना, नीत ना, सत ना, पूण जेजूच्या राज्यांत नीत आसा. आनी खंयच्याय राज्यांनी सत नीत ना, पूण जेजूच्या राज्यांत सत आनी नीत आसा, मोग आसा, सगळें आसा. देखून हांगासर पळया तुमी चिंतिल्ल्या प्रमाणे न्हय, हांव त्या राजाक हांगासर साक्ष दिवंक आयलां. जेजून केदालाय नेंगी कोणाय विरोध, खंयच्याय दुस्मना विरोध ताणें कितेंच करूंक ना. दुस्मना विरोध नेंगी ताका झुजयत आशिल्लें, ताका सकत आशिल्ली, ताका भोळ आशिल्लें. नेंगी तो मागले तक्षण 12 फौजी प्रास चड देवदूतांक हाडची सकत पदवी ताका आशिल्ली, जाल्यारय पळया तो नेंगी तो मोग घेवन झुजता. ताका कळीत आसा, कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत ताचें काम कितें म्हण कळीत आसा. तो ताचें काम मात्र करता. जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो पळय सोडवण दिवंक, तें काम मात्र करता. आनी एक काम तो करूंक वचना. बापान ताका कितें सांगलां तें मात्र तो करता. बापाची खुशी कितें आसा तें मात्र तो करता. आनी आपणाक कितें भोगता हेर शिस नेंगी थोडे फावटी शिसांनी सांगिल्लें आसा, त्या नेंगी बो आनेर्गेस म्हणून तांकां नांव आसा नेंगी जेबेदेवाचे पूत. कालच्या दिसा आमी आयकलां, एकलो उजव्याक एकलो दाव्याक बसता तुज्या राज्यांत म्हणून. तांणी सांगिल्लें आसा, मळबारतान उजो देवून हांकां भस्म कर, तुका सकत आसा नेंगी भस्म कर. हे आयकनात तुका काळ जायनात म्हणून सांगता आसतना
ताणें कितें सांगिल्लें ताणें नेंगी तशें करचें न्हय म्हणून तांकां बेश्टायलें म्हणून देवाचें उतार सांगता. देखून जेजूचें राज्य म्हळ्यार नितीचें. तो सगळ्यांक नेंगी ताणें कितें म्हणटात तें देवाचें मोन आनी काळीज कितें म्हणून दाखयलें. देखून पळया देवाचें उतार हांगासर सांगता पिलाता उजेर तो सांगता म्हजें राज्य संवसाराचें न्ही. संवसारांत आसल्या बरी राय एकामेकाक अधिकारी एकामेकाक लढाई झगडें करून जियेतात तें राज्य म्हजें न्ही. म्हजें राज्य समाधानाचें म्हणून आमी आयकलां. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां नेंगी वर्तें मागणें आमच्या बापा म्हणलें मागणें शिकयलां गी ना. जेजून आमकां शिकयलां. पळया मातेवाचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वळू 9 आनी 10. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 9 and 10. तर तुमी अशें मागा आमच्या बापा सर्गेच्या जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं तुजें नांव तुजें राज्य येवं तुजी कुशी जावं. तुजें राज्य येवं आनी तुजी कुशी हांगासर जावं. देखून पळया तुजें राज्य हांगासर येवं. आज देवाचें राज येवं म्हळ्यार नेंगे सगळ्या संवसारांत देवाचें राज आयलां गी येवना. देखूनच आज सगळ्या संवसारांत ही सुवार्ता परगट जावची गरज आसा. देखून तुजें राज्य येवं देवाचें राज्य हांगासर येवं. देवाचें राज आयल्यार मात्र ती नीत जाता. या तें सर्गी आसलो तो संतोश ह्या संवसारांत येता. देखून आमचे मदें देवाचें राज आसा. देखून पळया हांगासर आमी समाधानांत आसा. भायर कितलें उसांबळ आसूंक पुरो भायर कितलेंय नेंगी पावस येवन सगळें पाड जालां जावं पुरो या झुजां चलता जावं पुरो आनी कितें वायट आसा जावं पुरो पूण आमचें मदें पळया देवाचें राज आसा. देवाचें राज आमचे मदेंच आसा. देखूनच हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता तुजें राज्य येवं म्हणून आमकां जेजून मागोवंक शिकयलां. कित्याक म्हळ्यार देवाचें राज सर्गार चलता नेंगी सर्गार संतोश उगडापणाच्या बुकांत बरयलां नेंगी सर्गार निरंतरी संतोश. सर्गार आसल्या जिवी आणो संतोश पावा पूण दिक्कार तुमकां पृथ्वी आनी दर्या म्हणून बरयलां. कित्याक म्हळ्यार देवाचें राज हांगासर येवना संपूर्ण तरान येवना. ताका वळखल्या थंय मात्र वळखल्या मदें मात्र तें आसा. देखूनच हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता तुजें राज्य येवं म्हणून जेजून मागोवंक शिकयलां. बापा लागीं मागोवंक शिकयलां. कित्याक तो बाप नेंगी तो सदांच आयकता आमचें मागणें. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता त्या दिसा म्हणटले सोम्या तुज्या नांवान आमी देवसार धांवडयल्यात म्हणून सांगता आसतना पळया मातेवाचो वांजेल अवस्वर 7 आनी वळू 20 आनी 1. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गेच्या राज्यान रीग आसना. बगर जो कोण सर्गेच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गेच्या राज्यान रिगतलो. म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राज्यान रीग आसना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राज्यान रिगतलो. देखून आमी नेंगी सोम्या सोम्या उलो मारूंक हर एकलो उलो मारता पूण बापाची कुशी कोण करता तो मात्र सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो म्हणजे त्या राजांत प्रवेश जावंक शकतलो. आज आमी बापाची कुशी करता आसतना बापाची कुशी कितें जावन आसा. बापाची कुशी कितें ताणें धाडलेल्या तुज्या पुताक आमी सत मानचें. वडोल आमी आयकलें हांवूच वाट हांवूच सत हांवूच जिवीत. ताका आमी सत मानचें ताका आमी वळखोवचें त्या वाटेन आमी चलचें. इस जावन आसा बापाची कुशी. देखून सांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता म्हाका सोम्या सोम्या उलो मारता तो हर एकलो देवाच्या रान रिगासोना म्हळ्यार थोडे जाण नेंगी उलो मारतात कित्याक तांकां भलायकी मेळच्या खातीर जेजूचें नांव उलो मारतात आनी थोडे जाण नेंगी संवसारांत आनी कितें बरेंपण जाय जाय म्हणल्या खातीर मात्र उलो मारतात. सबा रितीन जेजूचें नांव उलो मारतात आनी सांगतात त्या वेळार निमाण्या वेळार सोम्या तुज्या नांवान आमी अजापां केल्यांत पूण म्हजी कुशी तुमी करूंक ना म्हज्या वाटेन तुमी चलोवंक नात. देखून सांगासर पळया हर एकलो देवाच्या राजान रिगासोना बापाची कुशी करता तो मात्र देवाच्या राजांत रिगतलो. देखून पळया देवाचे राज नेंगी केवळ उलोवण्यांत आटपून आसांगी उलोवण्यांत आटपून ना. पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 20.
1 Corinthians chapter 4 verse 20. कित्याक देवाचे राज उलोवण्यांनी बगर सक्तिवंत करण्यांनी आटापून आसा. देवाचे राज उलोवण्यांत न्ही बगार सक्तिवंत करण्यांनी आटापून आसा. सक्तिवंत करणी म्हळ्यार नेंगी बऱ्यो करण्यांनी देवाचे राज आटापून आसा. जेजूक वळखून नेंगी बरें जिवीत बरी साळ या बरेपण आमी करता आसतना तांतून आटापून आसा देवाचे राज. देखून पळया देवाचे राज म्हळ्यार केवळ उलोवणें न्ही बगार बरी करण्यो बरें जिवीत आमी जियेत आसतना ताका मानवोचें जिवीत आमी जियेत आसतना देवाचे राज आटापूण आसा. देखून पळया देवाचे राज हांगासर आमी जोडूंक जाता तें उलोवण्या वरवीं न्ही बगार ताका वळखून बरें जिवीत जियेल्ल्या वरवीं बऱ्यो करण्यो आमी केल्ल्या वरवीं. देखूनच पळया थोडे जाण आडयतात नेंगी ल्हान भुरगीं येता आसतना ल्हान भुरगीं कित्याक येतात हांगासर म्हजे लागीं कित्याक येतात म्हणून ल्हान भुरग्यांक आडयतात. जेजू लागीं येता आसतना आडयतात आनी खंय गेल्यार आडयनात नेंगी भोवंक गेल्यार आडयनात आनी खंयच्याय जाग्यार गेल्यार आडयनात पूण जेजू लागीं येवंक मात्र आडयतात. पळया मार्कस वांजेल अवस्वर 10 वोळ 13 तावन 15 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 13 to 15. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 13 to 15. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजो हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां तैसाची हाडली पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टयली. हे पळोवन जेजो भोव चड नाखुशी जालो. पळया हे पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो. बेश्टयतात न्ही आनी कोणी फारीजेव न्ही जुदेव न्ही भायर आसले न्ही सांगात आसलेच जेजू सांगाता न्ही दीस रात आसलेच जेजू सरशी येतेल्या ल्हान भुरग्यांक बेश्टयतात आनी आडयतात. कित्याक म्हळ्यार न्ही आमी मात्र जेजू सांगात आसचें ही ल्हान भुरगीं कोण न्ही हांची गरज ना म्हणून ल्हान भुरग्यांक बेश्टयतात. आनी बेश्टयतना मुखार कितें जाता आनी शिसा लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सारशी येवंक सोडा तांकां आडयनाकात कित्याक देवाचे राज तसल्यांचेच सय. ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा तांकां आडयनाकांत. देवाचे राज तसल्यांचेच सय ल्हान भुरग्यांचेच सय म्हळ्यार ल्हाना बरी जावन कोण येतात नेंगी ताचे मुखार कोण नम्रतेन या खळतेपणान भक्तीन येतात देवाचे राज्य तसल्यांचेच सय. देवाचे राज म्हळ्यार नेंगी संवसारांत आसलेल्या बरी व्हडले शिंवासन व्हडलो अधिकार ते देवाचे राज न्ही बगार नेणतीकायेन कोण येतात ल्हान भुरगीं म्हळ्यार नेंगी तांचे ते कितेंच वायट ना कितेंच कपट ना कितेंच खोटेपण ना कितेंच वायट ना तांचे मन नितळ आसा त्या प्रमाणे कोण ताचे मुखार येतात तसल्यांचे जावन आसा देवाचे राज. देखून हांगासर पळया शिस आडयतात पूण जेजू म्हणटा तांकां आडयनाकांत तांकां येवंक सोडा म्हजे सांगाता ते आसूं दी. पळया आज तसल्यांक जेजू म्हजे सरशी येया म्हणून सांगता. मुखार सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण देवाचे राज एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तांतूं रीग आसची ना. जो कोण ल्हान भुरग्या बरी देवाचें राज्य मानून घेना ताका तांतून रीग आसची ना. देखून आमी ल्हान भुरग्या बरी म्हळ्यार नेंगी ल्हान भुरग्या बरी म्हळ्यार सर्पा बरी चातूर आनी पाऱ्या बरे सादेवले नेंगी ल्हान भुरगीं म्हळ्यार तशें न्ही म्हळ्यार आमी जाणटी जाय मात्र न्ही आमच्या जिणेंत आमी ल्हान भुरग्या बरी जाय. देखून पळया देवाचे उतार सांगता मन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या खरीत तुमी सर्गीच्या राज्यांत रिगचे नात देवाच्या राजांत रिगोवंक जायना. देखूनच पळया आमी त्या खातीर देवाचे उतार आयका जाय आमचें जिवीत ताका मानवाशें करच्या खातीर. देखून पळया ल्हानांक जेजू केदालाय पयस करिना ताचे मुखार कोण पळया ल्हान जावन येतात नेंगी कोण पळया ताचे मुखार एक समर्पीत मनोभावान येतात कोण पळया ताचे मुखार एक खळतेपणान येतात तसल्यांक जेजू लागीं पयस करिना बगार सदांच तो लागीं येवंक सोडा म्हणून सांगता. देखून सांगासर पळया जेजू सांगता तांकां म्हजे सरशी येवंक सोडा तांकां आडयनाकांत. संवसार आडयता जेजू सरशी येताना नेंगी पूण पळया जेजू म्हणटा म्हजे सरशी येवंक सोडा तो मात्र आसा एकलो. आमकां ते राज कितें म्हणून कळीत करचो आनी त्या राजांत आमकां संतोश समाधान दिवचो.
देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता पळया सर्ग सरस्पुराचे अधीन आसा पूण पृथ्वी नेंगी मनशांक दिल्या पूण पृथ्वी मनशांक दिल्या जाल्यार ह्या पृथ्वेरी देव अधिकार आसा देवाक आमी म्हणटा नेंगी सैतान अधिकार चलयता ताका मोठव्या काळाक सोडलां ताका संपूर्ण अधिकार ना नेंगी कुर्सार ताचे बोळ जेजून मोडलां गेना संपूर्ण रितीन मोडलां पयले तो इल्लो आसलो इल्ले बोळ आसले ताका इल्लेशे तो चलयतालो पूण पळया जेजून कुर्सार ताचे सगळें बोळ मोडलां ताका असो केला की ताका नेंगी आस्ती पंजरा करून सोडलां ताचे मास पुरो गळोन गेला ताका बोळ ना तो चलवाला पूण जाल्यार पळया तो चलवाला जाल्यार नेंगी सोडिना कित्याक म्हळ्यार तो ताका कळीत आसा सत कळी जावं सोडून वचो म्हण तो प्रयत्न करता देखूनच पळय हांगासर देवाचे उतार सांगता पृथ्वी सगळे सरस्पुराचे अधीन आसा म्हणजे देवाचे अधीन आसा सूर्य वेळार उदेता गेना देव सुद्दां उदेसो करता आनी पावस येता आनी कितें पुरो जाता पळया पृथ्वेर सगळें देव चलोवन आसा देखून पळया किर्तन 20:4 आनी वोळ 1 साम 24:1 सरस्पुराचे अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतो आसा ते सगळे संवसार आनी तांतो वस्ती करतात ती सगळी पळया पृथ्वी सरस्पुराचे अधीन आसा आनी कोणाचे अधीन ना सरस्पुराचे अधीन आसा तो ससनात आवण ही पृथ्वी सांबाळना आसा म्हणजे ताका ह्या पृथ्वेर अधिकार आसा ताचे अधीन आसा देखूनच पळया जोबाक नेंगी सैतान नाश करूंक म्हणजे ताका नाश करता म्हणटाना देवान ताका सांगलें ताका तूं आपड पूण ताचो जीव काडूंक तुका अधिकार ना सैतानाक संपूर्ण अधिकार देवान दिवना पूण हांगासर पळया सगळी पृथ्वी सरस्पुराचे अधीन आसा ताचे अधीन आसा ताचे अधीन म्हणजे तो सांबाळना आसा पृथ्वी सगळी पृथ्वी तो सांबाळना आसा ताका ती सकत आसा सांबाळची सकत पळया नेंगी आमकां नेंगी ल्हान वस्तू आमकां सांबाळूंक जायना ती आमचेंच जिवीत आमकां सांबाळूंक जायना आनी कितें आमकां सांबाळूंक जायना पूण सगळी पृथ्वी देव सांबाळना आसा म्हळ्यार आमी चिंतये तो कितलो एक जाणवण भरला तो कितलो एक बुद्धवंत जावन आसा तो कितलो एक बलिश्ट जावन आसा आनी तो कितलो एक पवित्र आनी कितलो एक अगाध जाणवण भरला वडल ब्रदर विजयन सांगले न्ही अगाध ताची जाणवाय म्हणून तो अगाध जाणवण भरला देखून पळया तो देव सगळें चलोवन आसा आमी थोडे पडी पळयता आनी विविध झाडां आसात पृथ्वेर ती कशें पुरो आसा आनी विविध फुलां आसात तुमी फुलां पळया कितलीं फुलां कितलीं फळां कितलीं झाडां विविध झाडां कितें पुरो आसा पळया पृथ्वेर सगळें तो सांबाळून आसा आमी चिंता हे कशें किरलाले जड न्ही आतां पावस येवन जायते तण झाडां पुरो किरलाल्यांत हे कशें जावन आसा सगळें तो सांबाळून आसा सगळी सृश्टी ताचे अधीन आसा ताका ती सकत आसा देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता पृथ्वी सरस्पुराचे अधीन आसा जाल्यार मनशांक ताणें दिल्या पळया किर्तन 115 आनी वोळ 16 साम 115:16 सर्ग सरस्पुराचे अधीन आसा पूण पृथ्वी ताणें मनशांक दिला सर्ग सरस्पुराचे अधीन आसा पूण पृथ्वी ताणें मनशांक दिल्या आमकां ताणें पृथ्वेर जिवंक दिलां म्हणजे आमकां सण सोडला आमकां ताणें नेंगी अशेंत कर तुवें सकाळीं मागणें करी जायस ना जाल्यार हांव तुका एक दितां तुका मारता अशें सांगोना तूं कितेंय कर पूण ताणें पृथ्वी मनशांचे अधीन दिल्या म्हणजे मनशाक ताणें स्वतंत्र रितीन बरेंय करयेत वायटय करयेत देवाचे तर आयकोनच्या जाग्याक येवयेत आनी खंय वचयेत म्हणजे पृथ्वी ताणें मनशांक दिल्या देखूनच आज पळया थोडो लोक नेंगे पृथ्वेर कितें पुरा वायट करनासा आनी कोण सरस्पराक वळखल्यात तांकां पवित्रत्म चलोवन आसा आनी तीं बरें करनासात तांचे मरेपात बरें काम जावन आसा देखूनच हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता पृथ्वी ताणें मनशांचे अधीन दिल्या मनशांचे अधीन दिल्या आनी आदांक आनी एवेक देवान कितें म्हळें वाडा आनी सडा ही पृथ्वी भरा म्हणून तांकां नेंगी आशिर्वाद दिलो ह्या पृथ्वेचेर तांकां एक अधिकार दिलो मनजातीचेर अधिकार दिलो प्रकृतीर आसल्या सर रुखा झाडांचेर अधिकार दिलो देखूनच देवान आमकां अधिकार दिला
आम्ही शिमटी नाही, आम्ही मस्तक नाही. देवाचे तर सांगता तू शिमटी नाही, तू मस्तक जातलोय म्हणून. देखून आम्ही हर एकले जेजू क्रिस्तात एक मस्तक जावन आसा. जेजू क्रिस्त पवित्र सभेचो मस्तक जावन आसा. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमकां केदाला ह्या पृथ्वेर हो संतोष मेळटा. नेंगे देवाक महिमा दिल्यार मात्र ओडोल आमी स्तुती आराधन केलें नेंगे देवाक महिमा दिताना आमकां संतोष मेळटा. अति उन्नती आसल्या देवाक आनी खंयच्याय देवाक न्ही. अति उन्नती कोण आसा पळयात ह्या खऱ्या निजा देवाक आराधन करतना स्तुती करतना ताका आमी मानवत आसतना आमकां शांती मेळटा. लुकाचो वंजेल अवस्वर 2 आणि वोळ 14. लूक चॅप्टर 2:14. महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मानवल्या त्या मनशांक संवसारी. महिमा देवाक अति उन्नती म्हणजे देव उन्नत जावन आसा. तो उन्नत म्हणल्यार त्या सिंहासनार वयर बसून आसा आणि देवाक महिमा दिता आसतना आमी ह्या भुमींत आसलेली आमी देवाक महिमा दिता आसतना देवाक मानवल्ल्यांक मेळटा शांती ह्या संवसारी. देवाक कोण मानवतात पळया तांकां मेळटा शांती. देखून आज आमकां शांती लाभल्या जाल्यार आमी देवाक मानवल्ल्या वरवीं. आमकां शांती लाभना ना जाल्यार शांती ना म्हणून बगता जाल्यार आमी देवाक मानवा जाय, देवाक महिमा दी जाय. देवाक मानवाचें जिवीत आमी जियेत आसतना आमकां शांती मेळटा. ह्या संवसारांत शांती मेळटा. देखूनच पळया नेंगी थोडी जाणां तुमचे मदें आसात म्हणजे कश्टांत आसल्यार नेंगी ती शांती जेजू क्रिस्तात ती शांती समाधानान जिवन आसात. कित्याक त्या जेजू क्रिस्ता वरवीं ती शांती तांकां फावो जाल्या. देखूनच पळया हांगासर देवाक महिमा दितना शांती आमकां मेळटा. आनी कोणाकी महिमा दिल्यार जायना. समाधान मेळा जी जाल्यार नेंगी आमी कंतार आयकलां हेणे तेणे सोदलें, थंय हांगा सोदलें, सांतांच्या नांवान सोदलें, मोरयेच्या नांवान सोदलें आनी कोणाच्या नांवान सोदलें. कोणाच्या नांवान मेळोंक ना पूण जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, म्हाका शांती मेळ्ळी, म्हाका समाधान मेळ्ळें. देखून शांती समाधान आसा केवळ जेजू लागीं मात्र आनी कोणाय लागीं ना. आनी कोणाय लागीं वचून आमचे कश्ट आमी सांगता जाल्यार नेंगी तो ताचे कश्ट सांगात जाल्यार तुजें समाधान आसलें समाधानी तूं होगडावंक आसाय. देखून पळया मनशा लागीं समाधान ना, मनशा लागीं शांती ना. कोणी आयकल्यार नेंगी परिहार करूंक शकना. पूण जेजू लागीं समाधान आनी ती शांती आसा. तीच शांती तेंच समाधान जावन आसा ह्या संवसारांत आसतना देवाच्या राजांत आमकां मेळचें. देखून सांगासर सांगता देवाक आमी महिमा दिवंक तयार जाता आनी भाग फावो जाता. तीच कृपा जेजू आमकां हर एकल्या फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.